Hello everyone. आज तुमकां ट्रेन जॉइन कळ्ळें आसतलें हांव वयता तें. And I am finally going to Goa. हांव म्हणजे I sister and my बाबा. तरी फायनली आयज आमगें जालें. इतू दिसान डिसअपॉयंट, इतू दिसान आमी डिसअपॉयंट जालोली. एंड काल राती हांवें मुगे एक्चुली न्हू पॅकिंग बी सगळें काडून दवरलोलें, एमटी केलोली सुटकेस. आनी आज सकाळीं म्हाका कळ्ळें की लास्ट टिकेट आमी कन्फर्म जालें म्हूण. So I am very happy. At least 2 days जाल्यार 2 days, 3 days जाल्यार 3 days म्हाका कसो मेळ्ळें म्हूण. So I am very happy that you know we got a chance. आनी मामी हॅप्पी आहा, तें सांगिलें आतांय, मामी सांगिलां आतांय आम ट्रेनी वचपा भायर सरलें म्हूण ती सांगेलोली. Let me first wish all a very happy feast, सगळ्यांक हॅप्पी फिस्ट. आनी on this day we got a surprise, you know आमगे टिकेट कन्फर्म जायन कित्याक we was so disappointed. हे 3-4 दीस न्हू आमी इतले टेंशनान काडलाय कितले म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 6 ट्रेन्स बूक केल्यो आनी आमकां कॅन्सल जालें. तत्काल बूक करून पण आमकां कॅन्सल जालें. आनी आमगे फर्स्ट टिकेट आलो न्हू ती आमी 1 month more than a month before काडलोली, पूण तरी आमगे जावूं ना ती. And finally we are on the track. So we are just waiting for the train to come. आमी मातशें चड बेगीन पावलाय. आनी ट्रेन टेल ना where you going? You are not going anywhere? First you tell where you going. Goa. Goa, Ludina house, no? Say yes. So आमी मातशें बेगीन पावलाय आनी आतां बसताय हाफ एन our आमी बसून पडटलें मातशें. एक फावट ट्रेनी बसून मागीर फायनल म्हणपाचें. So let's see how. Finally, we sat in the train. Where are you going? You tell me now. By Goa. आतां बसवली ट्रेनीक. By Goa we train start go. जाली. ट्रेनी बसोता जेम येवपा स्टार्ट जाली. आतां हांव आतां भयणी म्हणटालें आमी रातीको न्हिदोन उरत न्हू कित्याक आमगे 2 o'clock आहा मडगांव स्टॉप, नायट 2 o'clock. आनी हांव चिंतालें आम आनी न्हिदोन उरत म्हूण मातसो पटकोन जागो रावपा जाता कोण जाणा. चडशें तशें जाता की आमी न्हिदताच पावता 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 न्हू तेन्ना जेम येता. आतां जेम येयना. अल्हम्दुलिल्लाह बरो दिसता म्हाका. After 3 hours आतां न्हिदपा गेला हांवें. तुका मोस्ती केलाय तेणें ट्रेनीक गोवा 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 म्हणून आनी आतां न्हिदपा गेला. Where we reach now? Where we reach now? We are waiting to go now to Goa. We'll reach at 2 o'clock, Margao. We came at red color. Hmm? Yeah. Active mode started. Yeah. You completed your sleep now? Yeah. Then night you will not sleep or what? Where? In the train. There's lot of time to reach. You know what time we'll reach? What? What time we'll reach? Why 2 o'clock. 2 o'clock. It's stopped now. One stop is there in front. One station is coming, I think. Not taken. See, this one stop is there now here. That's why it is slow. See here. Veer station. You're happy to go? By the time we reach Margao, you will be fast asleep. Yeah. No? Nana will be waiting for you, Ludi Nana. You told her, no? What? She's very happy that you're coming. Where? Goa. Yeah. She'll be waiting for you. No? You know, only water there today now. Hmm? It gave me only water. Water? Yeah. There, I think water there. There you'll drink water? Yes. Why are you not drinking here? I drink here. Okay, okay. She'll make good food for you and keep, no? And buns. Bun also, no? Raya, buns we'll go and get tomorrow. Yeah. Raya? Yeah. You call me by walking. No, by walking. Okay, we'll go by walking. You remember that buns, no, from there? Yeah. Okay, we'll go and get, okay? Bye. Good morning from Goa. आयज मातशें बरें दिसलें अशें सगळें ग्रीनरी चोय. म्हाका मागीर परतून पावोन न्हीद पडोंकू ना. आमी एक्चुली पयलीं आमगे ट्रेन डिले जाल म्हूण सांग दाखयताली 3.5 आवर्स डिले दाखयताली. मागीर म्हाका दिसलेलें अरावंड 5 o'clock अशें पावतली म्हूण आफ्टर 5 o'clock. पूण चोवपाक गेल्यार ट्रेन आमगे पावली एका 3:20 काय 3:40 मस्ता 3:40 कितें पावली ती मारगांव. आनी मागीर आमी मातशें वखदां रावली. कोणा आपयलेलो व्हरपा आमकां आमगे थिंगाचें मातशें कोत रावली आनी मागीर आमी पावली घरा कडेन अरावंड 5 o'clock कितें पावलें घरा. मागीर एक फावट घराको पावल म्हूण तें मागीर न्हीद पडोंकूच ना. सो हांव आतां उठोलां आनी हांव आतां एल्कनागे फेवरेट पयलीं मिसा वयता आनी मागीर एल्कनागे फेवरेट हाडटलें बन्स. हांव चोयतालें आमी येता आसतना ओपन आहा काय म्हणल्यार आमी चड बेगीन हाडली 5 o'clock म्हणल्यार ओपन जावना. सो आतां हांव पयलीं मिसा वयता आनी बरें दिसता हिंगा चलपा सकाळीचें भायर सरपा कांय आवाज ना आनी सायलंट सगलें बरें दिसलें अशें म्हाका जाय दिसांनी. So I am just walking. मागीर मुखार सान बस दोतलें हाफ the वेसान आनी वयतलें. जस्ट सी the beautiful हें चोयल्यान मोदें ग्रीनरी आनी व्यू सगळें चोयलें न्हू. सो मच पीस, सगळें पिसफूल सामकें हिंगा गोंया. सो आतां वयता आनी मागीर मीस आयकोन बन्स घेता आनी मागीर हांव तुमकां मामी मेळयता येयल म्हणटरी. आयज आमगे गोवन ब्रेकफास्ट येयलो. First day first Goan breakfast दाखयता तुमकां आतां. मिसासान येयलें आतां आनी आमगे ब्रेकफास्ट आनी मागीर ब्रेकफास्ट कोता आसतना मामीकूय मेळयता. आयज च्याव ना, आयज कॉफी. आयज आमकां न्यू मग येयलो हांवें सगळें दोगांयकूय. मामी न्यू मग हाडलें खंय मागीर मामी न्यू मग हाडलें न्हू. आतां हांव तुमकां मामी मेळयता. यो मामी, चोय मामी आतां हॅलो म्हूण मगे कशें. हाय गुड मॉर्निंग सगळ्यांक. कशें आहाय तुमी? आमी सगळे बरें आहाय. हांव खुशाल आहा आमगे भुरगीं पावल. आयज मातशें हॅपी आहा. कितू दिसांनी सामकें बेजार आसलो. पयर सांगताली आपणागे जिवा बरें दिसना आनी आयज हॅपी जाली ती. आतां आमगे नाश्तो करता. तुमी सगळ्यांक देव बरें करूं. आयज आमगे नाश्तो येयलो परतून बालचंद्रा केन्ना हांवें पूण दुसरी कडेनसान हाडलें बन भाजी आनी समोसा. तर आमी आतां एन्जॉय करताय आमगे ब्रेकफास्ट हांव आनी मामी आनी मेळटा मातशें वखदान मागीर.